हॅलो गायज, आयज आमगेर हाडलेल्यो माणक्यो स्क्वीड्स. सो हांवें म्हटलें मिडियम सायज आसलेल्या कारणान बरें आयज तांकां मसालो भरून बरें रेशात भायल्यान कोट करून फ्राय करुया. ताका लागून हांवें घेतलें आलें लसूण पेस्ट, इल्लीशी लसूण. हांव लसूण घेतातच आलें लसूण पेस्ट आसतनाय बिकॉज ताचो टेस्ट बरो लागता. इल्लो कांदो, टमाट, ग्रीन चिली, कोरिएंडर आनी बारीक केल्ल्यो माणक्यो घेवन इल्लेशें तेल घेतलें. तेलान घातलें लसूण, मागीर घातलो कांदो, मातशें ताका तळशिलें आनी मागीर मातशें मोव करतकीर हांवें घातल्यो मिरसांगो घालून मागीर रोखडेंच टमाट घातलें. टमाट घालून मातशें तळसुगीर मातशें इल्लेशें मीठ उडयलें, बिकॉज मिठान मातशें आनी मातशें मोव पडटा म्हणून. आनी मागीर हांवें तें सगळें सायडीक काडलें आनी मागीर मदींत घातलें आलें लसूण पेस्ट. अशें मदींत घातलें की म्हाजें अशें दिसता, म्हाका हें दिसता की लायक बेगीन हें जाता, फ्राय जाता म्हणून. सो मागीर घातलें हांवें मदींत काडून माणक्यो बारीक केल्यो. मागीर घातलें हळदीचो पिठो, मसालो आनी मिरसांगेचो पिठो घालून बरें तळशिलें. आनी मागीर माणक्याक हांवें फोकान अशें बुराक केलें, बिकॉज त्यो नाल्यार पाट पाट करून उडटात, ताका लागून. मागीर माणक्यो भरल्यो आनी ताका भायल्यान बरो मसालो कोट केलो मस्त पैकी आनी बरें तेलान त्याच आयदनान बरें तेल घातलें आनी बरें सोडल्यो आनी बरें क्रिस्पी फ्राय केल्यो. ह्यो आसल्यो आमच्यो रुचीक सारक्यो माणक्यो.